पळय, चंद्रेश्वर भूतनाथाचें देवस्थान हें गोंयभर आनी एक म्हाका दिसता आमच्या हिंदुस्थानात सुद्दां फामाद आसा आनी जगभरांतल्यान सुद्दां लोक एक मानता देवाक आनी येता. सो आमकांय अशें आसा की बाबा हें आमचें देवस्थान सांबाळपाक जाय, कित्याक आमचें एक नैसर्गीक हेतून तें चंद्रेश्वर भूतनाथाचें देवूळ आसा. आनी आमचें कटाव म्हण हाज्या जाग्यार आयज इलेक्शन जाता, तें एक तेजें मूळ स्थान पयलीं येयल्लो तो आनी मागीर तो एक दोंगरार वचून बसलो की एक भोज राजाच्या टायमार एक हें आहलें आनी एक इतिहासीक एक देवूळ. सो हांगा सगळ्या लोकांक उमेद आसता, ह्या मांडाकूय उमेद आसता की बाबा देवस्थानाक आमी रावन कितें तरी कार्य करपाचें. आनी तेणें लोक आमचे मुखार सरता, म्हाजन मुखार सरता आनी डेडिकेशन दिवन काम करता. सो तितूंत भितर आजूय बी इलेक्शन बरें जालां आनी आमचें वोटिंगूय बी जालां, खुबशें वोटींग जालां. लोकांनी आपली फॉर्मांय भरल्या, खूब जाणांनी आपलें नॉमिनेशन दिलें, मागीर थोड्यांक घेवन फाटीं सरले. सो इलेक्शन आतां म्हणल्यार आमचें बरें जाल्लें आसा आनी आतां कावंटींग चालू आसा. सो रिजल्ट जातलो. सद्याक चंद्रेश्वर भूतनाथाचे देवस्थानाचें आयज इलेक्शन जालें आनीक 8 वांगड्यां भितरलो, 8 गांवचे भितरली इलेक्शन आहलें. उत्कृश्ट प्रतिसाद म्हळ्यार एक उमेद येयली. आतांत 6 मेरेन इलेक्शन चालू आशिल्लें. सो लोकांची एक उमेद की चंद्रेश्वराची माया उमेद लोकांक ही कशे भशेन फुडें वचपाचें. आमचे भितर आयज 712 वोटींग जालीं आनीक एक उमेद आसली भुरग्यांक की कितें तरी न्यू दीस पडपाचें. सो पळोवया, let me सी. हे कितले कॅन्डिडेट आसा? कॅन्डिडेट आसले, प्रेजिडेंटाक 3 जाण आशिल्ले, ट्रेजराक आसले 4 जाण, सेक्रेटरी आसले 2 जाण आनीक एटॉर्नी आसले 4 जाण. न्यू फेस कोण रावल्यात? न्यू, थोडे न्यू फेस आसा, थोडे ओल्ड जी कमिटी आसली ती रावली. ओल्ड. डिसिजन कितें आसा? शशांक म्हणटा लास्ट टायम तो आसा? हय, प्रेजेंटली तो जेणे शशांक आसा तो. आनी 2 जाण आनी कोण आसा? एक आमगेलो अनुराज प्रभुदेसाय आनी एक दुसरो किशोर गांवस देसाय हे प्रेजिडेंटाक रावले. पण लोकांचें डिसिजन कित्याक चंद्रेश्वराचेर लोकांचे विस्वास आसा. लोकांक जेणे जायें की चंद्रेश्वराक संसद जें जाय तेच लोकांक जाय की लोकांचें विजन म्हळ्यार जे लोकांनी डिसिजन दितात की न्यू कमिटी हाडटात की आसलेले काय पयलींचे कोण आसलेले तांकां हाडटात, हे टायम भितरीत आमकां पळोवपाक मेळटलें. आजुनूय सद्याक लोकांची उत्कृश्टता अशी पावलेली आसा की कोण येतलो आनी कोण पडटलो हेजी उत्कृश्ट आसा. आनी सद्या आतां जेन्ना आमी कावंटींग जेन्ना पळोवपाक वयता न्हू तेन्ना हॉल सात चकाचक भरलेलो आसा की लोकांची एक उत्कृश्ट आसा चंद्रेश्वराचो कोल ह्या टायमा भितर कोणाक आनी कित्याक वयतलो. कितली टोटल वोटींग कितली? टोटल 12,000 1200 वोटींग आशिल्ली, तितूंत भितर 712 वोटींग जाल्लें आसा.